आमचे खूपशे डॉक्टर सकयल बसलेले आसा. आमचो राजन काणेकर आसा, विश्वजीत आमचो सकयल बसलेलो आसा. तशेंच आमचे खूब जाण म्हाज्या समोर दिसता. आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर रवींद्र भवनाचे सदा गुणशेकर, आमचो मंडळाचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट अविनाश नाईक, दोन्ही जनरल सेक्रेटरी जगदीश गवंडी, तसोच आमचो दीपक माशेलकर आणि बाकीचे सगळे आमचे मुरगांवचे जे हांगा उपस्थित आसा. आयज खूप आनंद जाता कित्याक जी वेलनेस सेंटर आयज हांगा आमी इनॉग्रेट केलेली आसा आनी सर हालींच तुमच्याच आशिर्वादान तुमच्या सपोर्टाचेर आमची जी RMD असलेली जी एक धाकटेशा जाग्याचेर असलेली ती आमी शिफ्ट करून हालींच गेल्या म्हयने एक व्हडल्या जाग्याचेर व्हरून तेजो एक बरो लोकांक आमच्या सड्याच्या लोकांक खुबसो फायदो जावपाक लागलेलो आसा. तेजे लागून तुमचे धन्यवाद करता. आमच्या डॉक्टरांनी तेजे भितर खुबशी मेहनत घेतलेली आसा आनी सर आमचे ऑलरेडी तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या सपोर्टाचेर आमचे जे मुरगांवकारांचे सगळ्यांचे जे स्वप्न असलेले आनी हांवें तुमकां उतार दिल्लेले कित्याक आमचो मुरगांवा भितर हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे हॉस्पिटल हे 100% सड्याचेर जातले आनी सराच्या आशिर्वादान आयज आख्खे प्रोसेस कंप्लीट जावन टेंडर जाल्लो आसा आनी टेंडराचो जो एवॉर्ड आसा तो खंयच्या तरी एक कंपनी एजन्सी SK कन्स्ट्रक्शन म्हणटा ताका दिल्लो आसा. सो बेगीनच्या बेगीन सराचो हांव टायम घेवन हांव बेगीनच्या बेगीन हे 26 जानेवारीच्या पयलीं आमी तें फावंडेशन घालपाचो प्रयत्न करता. एकूच अडचण बारीकशी अडचण येयलेली आसा जी आमकां PDAसून तो पास जावंक जाय थंयसर सर ती आमकां हांगा नेवीची NOC लागता. सो आमकां ती नेवीची NOC मेळपाक लागून मातसो टायम जाल्लो आसा तेज्या लागून ती मातशी उरलेली आसा नाजाल्यार जेन्ना आमी डेट फायनलायज करपाची. सो एकदां ती NOC मेळ्ळी नेवीची काय इमिजिएटली आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हॉस्पिटलाचे हे फावंडेशन घालतना हे उतर हांव तुमकां आयज सगळ्यांक दिता आमचे सर विश्वजीत राणेच्या फुड्यान. आयज त्याच प्रमाणे सर मुद्दम तुमकां नजरेन हाडपाक सोदता की हो आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा आनी हो मार्केट कॉम्प्लेक्स 2021 हो हेजें इनॉग्रेशन जाल्लेलें आनी इनॉग्रेशन जाताना खुबशी जशी उदक कनेक्शन मार्केट कॉम्प्लेक्साक नासले, लायटीचे वायरींग सुद्दां जाल्लेली नासले. हांगा फूल सिल्वेजीन आख्खे अंडरग्रावंड भरताले, पार्किंग लोकांक येवपाक मेळनासलें आनी आमी ते ऑप्शनाक घालून आमची ऑलरेडी थोडी शॉपां गेल्लेली आसा. 8 शॉपां कितें उरला ते आतां मंडे परत ऑप्शनाक येतले. सो ती जाल्या नंतर आमी हो फूल फ्लेज हो मार्केट कॉम्प्लेक्स स्टार्ट करपाक सोदता. सो ह्या फुडल्या म्हयन्याच्या भितर आमी हो कंप्लीट करपाक सोदता कित्याक हेजें अर्दकूट काम उरलेलें कित्याक जेन्ना हेजें इनॉग्रेशन जाल्लेलें तेन्ना उदकाचें कनेक्शन लोकांक उदक सुद्दां नासलें हांगा, लायटीचे वायरींग सुद्दां केल्लेली नासली. आतां हे सगळें करून घेतलेलें आसा सर. सगळे तुमच्या सपोर्टाचे अंडर जी सुद्दां आमी करून दिल्लेले आसा तुमी सर. तेज्या लागून तुमचे धन्यवाद म्हणटा आनी हो मार्केट कॉम्प्लेक्स फूल फ्लॅज आमच्या लोकांक सड्याकाराच्या लोकांक आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जावचो म्हणून तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता सर. सो हो उरलेलें काम जें आसा तें आमच्या बेगीनच्या बेगीन तुमी करून दितले कित्याक तुमी सदांच आमकां सपोर्ट करून येयलेले आसा आनी तुमी सदांच आमी फर्स्ट टायम MLA तुमकां खूब एक्सपिरियन्स आसा बट तरी पासून तुमी सदांच आमकां हातभार लायलेलो आसा, सदांच सपोर्ट केलो. खंयच्याच कामाक तुमी केन्ना आमकां ना म्हणून ना. आमची खुबशी लाडली लक्ष्मी स्किमीची खुबशी उरलेली ती सुद्दां तुमी आमकां घेवन दिल्लेली आसा. गृह आदाराचे हेजे बाबतींत सुद्दां सगळे आनी प्लस आमचे बाकीची जी कामां आसा ती सुद्दां तुमी आमकां खूब हेल्प केलो आसा. तेज्या लागून सदांच आमी सराच्या अभिनंदन म्हणटा आनी तेजो सपोर्ट आमकां स्पेशली आसा आनी आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक लागून सुद्दां सदांच ते म्हाज्या बरोबर म्हाज्या वांगडा वावर केल्ले आसा आनी सदांच आमकां सपोर्ट केल्ल्या कारणान हांव ताचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा येयल्या कारणान हे धाकटेशा वेलनेस सेंटर इनॉग्रेशन करपाक तुमची सगळ्यांनी हांगा उपस्थित लायली म्हणून तुमकां सगळ्यांक मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आतांच बाब संकल्पान सांगलेले आसा आनी तुमी जे हांगा बसले तुमी पळयतात आयजच्या दिसा आमकां सगळ्यांक आरोग्याची खूब चिंता आसता आनी कोणी आसूं श्रीमंत आसूं गरीब आसूं. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. पयलीं म्हाजी आई बरी ना जाली, हांव गेल्लो जिल्हा परिशद इलेक्शनाच्या प्रचाराक आनी दीस रात प्रचार आयल्या उपरांत हांवें पळयलें तिजो प्रेशर आहा 80/40.
80-40 आयल्यार म्हणजे आमचोच हेल्थ ऑफिसर, आमच्याच सांखळीचे हेल्थ ऑफिसर तेणी मागीर एम्ब्युलन्सान घाल. म्हणून तुका सांगपाचो मुद्दो कित्याक आरोग्य कोण मंत्री आहा, कोण श्रीमंत आहा, काय कोण गरीब आहा, लास्टाक त्याच 108 वचूंक जाय आनी ते हॉस्पिटला पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न सरकार जे करता ते आमी पळोवपाक जाय. हांव मंत्री पयलीं आसतना संकल्पाचो म्हाजो संबंद आतांच न्हू पूण गेल्या आतां 10-15-20 वर्सांचो संबंद आहा. आनी मेन म्हणजे कित्याक की 108 बी हांव मंत्री पयलीं जालें तेन्ना म्हाजी एक कल्पना आशिल्ली की आमी एम्ब्युलन्सी सर्विसीस गोंयांत हाडपाचे कशे. आयज हे देशाचे प्रधानमंत्री आनी आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान मोदीजीचे एक विचार आशिल्ले की अर्बन एरियाजान बी जे काही गरज पडटा ह्या तरेचे आमी सेंटर्स ओपन करूंक जाय. आमी ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतात. पळय दिगंबर कामताचे मतदारसंघात आमी मोती दोंगर आनी 2-3 कडेन आमी इनॉग्रेट केल्ले आसा. थंय आमी डायग्नोस्टिक्स पासून सगळे आमी आयस्टॅक नवे मशीन आहा. आयस्टॅक मशीन म्हणजे तुमकां आनी खंय वचपाची गरज पडची ना. कोणाक साखराचो इश्यू आहा, कोणाक छातीन जर दुखले, तुमी जर हांगा आयले तर तुमी ताबडतोब त्या मशिनाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां कळटलें की ट्रॉपिलिनाचे टेस्ट तुमकां 2-3 मिनटां भितर टेस्ट गावता की बाबा हार्टाचो रिलेटेड इश्यू आहा काय आनी म्हणजे डॉक्टर तुमकां ताबडतोब शिफ्ट करूं शकता. गोंय राज्यान आमी प्रपोजल सरकाराक घातला की आमकां नवीन 100 एम्ब्युलन्सीस एडवान्स जाय. कित्याक आमचो आतां खूब टायम जालो. तेच्या नंतर आमी कार्डियक एम्ब्युलन्सीस एक 10-15 आमी प्रपोजल घातलेले आसा. मागीर हर्स व्हॅन्स घातलेले आसा, न्यू नेटल एम्ब्युलन्सीस घातलेले आसा आनी वेगवेगळ्या तरेन आनी मोटरसायकल एम्ब्युलन्स म्हणजे तुमचो हांगा हांव येतालो आयज पयर हांवें संकल्पाचो फोटो पळयलो लोकमताचेर डिजिटल हेजेर की तुजे एक हांगा एक भुरगे जमलेले यूथ जमलेले आनी बरो एक कार्यक्रम जाल्लो. फर्स्ट टायम हांव पावला ह्या रस्त्याचेर आनी ह्या ओव्हर ब्रिजाचेर हांवें पयलें एकदम सुंदर असो परिसर तेणी डेव्हलप केल्लो आसा. आयज ह्याच परिसरांत ताबडतोब रिस्पॉन्स जाय जाल्यार आमकां मोटरसायकल एम्ब्युलन्सीची गरज आहा. आनी ताबडतोब आमी ह्या कोस्टल बेल्टाचे टोटल कोस्टल बेल्ट कवर करपाचो आमी प्लॅन एक तयार करपाचो आमचो प्रयत्न चल्ला. आनी ह्याच तरेन आमी एमर्जन्सीक आमी योग्य तरेन आमी टॅकल करपाक जाय जाल्यार ताका फक्त प्लॅनिंग न्हू तें इम्प्लिमेंटेशन करून त्यो मोटरसायकल थंय आसूंक जाय. एडी मशीन बरोबर तो मनीस ट्रेन मनीस आसतलो. ते आमी ऑलरेडी आमचे चालू आहा पूण पूर्ण कोस्टल बेल्टाचेर आमी दवरल्यार मनशेचें जीवन आनी एमर्जन्सी योग्य तरेन आमी रिस्पॉन्स आमी करूं शकता. नवे आमी कायदो बी केल्लो आसा. हांव मुद्दम एक सांगता की एडीचे मशीन खंयचेय जर बिल्डींग 50 फ्लॅटा वयर जर असले तर तेजेर पॅरामेडीक सोसायटी जाली काय कोण बिल्डर ते विकता ताका ऑक्युपन्सी गावची ना जो पर्यंत ते एडी मशीन आनी पॅरामेडीक तो थंय एम्प्लॉय करिना. म्हणजे एमर्जन्सी बिल्डिंगान जाली तो फर्स्ट रिस्पॉन्स तुमकां गावतलो आनी कोणाचें जीवन आमी वाचूं शकतले. हांव आयज मंत्री आहा. मंत्री आसा सगळ्या डॉक्टरांक हांव एकत्र हाडूं शकता आनी त्या दीस हांवें पळयलें की लास्टाक तूं मंत्री आसूं कितेंय आसूं लास्टाक लकीली आमचो सांखळीचो हेल्थ ऑफिसर ती महिला आशिल्ली तिणें येवन ते ड्रीप चडयले सगळें केलें. लास्टाक आमचे डॉक्टर बी बरें काम करता. पूण हो सेंटर फक्त सेंटर काय डॉक्टर काय नर्स हांकां हांगा उपलब्ध करून दिवपाची इच्छा ना. तेच्या फुड्यान वचून काय एमर्जन्सी जर आसल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी आमचे हेल्थ ऑफिसर आनी मेडिकल ऑफिसर पळयत दिता तुमकां सांगता. गोंया राज्यान एकूच अशें राज्य आहा जे खंय आमी स्टेमीचो प्रोग्राम आमी चलयता. आनी संकल्पाची एक इच्छा आहा की हांगा आमी म्युनिसिपालिटी अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान आनी कांय गोश्टी करपाक जाय. हांव आयज हेजे पयलीं सांगता मागीर संकल्पान संकल्प कितें घेतला तें बी सांगता तुमकां. मेन म्हणजे कितें आहा की ह्या सेंटरान स्टेमीचो प्रोग्राम आयज म्हाजे वडील तुमकां उदाहरण म्हाजेच जिवनाचें दिता हांव. ताका जेन्ना तो मुख्यमंत्री जेन्ना सामको सरकार उडयल्लो तेन्ना आमी सांखळी आशिल्ले आनी हांव पणजे आशिल्लो. तेन्ना जेन्ना हार्ट अटॅक आयले तेन्ना युरो गायनेस म्हणून इंजेक्शन दिवचें पडटा पूण 4 वरां भितर. आनी तेन्ना ब्रीज रवी नायक मुख्यमंत्री हांव गाडीन वचून तांकां मागीर फाटले सिटार आईचे मांडीर घालून मागीर हांवें गोवा मेडिकल कॉलेज तेन्नाचे गोवा मेडिकल कॉलेजान हाडपाचो हांवें प्रयत्न केलो. रवीन मागीर डॉक्टर हाडलो दुसरे दिसा तो आमचे मदीं आयज ना. पूण कितें आहा की आयज तेजें जीवन वाचोवपाक आमी शकले कारण युरो गायनीस आमी ताबडतोब आमी विदीन 4 hours ते ब्लॉक्स म्हणजे हार्टाचो फुडें डॅमेज जायना. आयज आमी इलेक्शन दिता. आयज ताबडतोब तुमचे ब्लॉक्स जितके ते ओपन करूं शकता ते ओपन करपाचो प्रयत्न आमी करता आनी लोकांक थंयचे थंय आमी ट्रिटमेंट दिवन मागीर आमी ताका गोवा मेडिकल कॉलेजान वचून इंटरव्हेन्शन करपाचो आमी प्रयत्न करता. तशेंच हे सेंटर ल्हान दिसलें तरी बी ह्या सेंटराचो पूर्णपणे उपयोग ह्या परिसरातल्या लोकांक करपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. तुमचे रक्त तपास पासून सगळे गोश्टी म्हणजे तुमकां कसलीच अडचण जावं त्या तरेची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध आमी करतले. आनी टायम टू टायम हांवें एक प्रपोजल दुसरें घातलेलें आसा की आमी मंथली न्हू विकली वायज आमी स्पेशलिस्टचो पूल करून आमी रोटेट करपाक जाय. म्हणजे आमच्या महिला खातीर बी एक वेगळे तरेन आमी एक वेगळे तरेची सोय आमी करूं शकता. हांव जे उलयता
केन्ना केन्ना लोकांक दिसता की कितें उलयता. काल आयज नर्सिसाचें आशिल्लें, नर्सिसाचें आमचें एक कन्वोकेशन आशिल्लें सेरेमनी. थंय बी तांकां तेच सांगलें की बाबा तुमचो स्वभाव तुमी एक वेगळ्या तरेन लोकांचें जीवन वाचोवपाचो तुमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी त्याच बरोबर आनी एक सांगता, गोवा मेडिकल कॉलेजान आयज कित्याक आमी अशे विचार करता की लोकांक स्टेट केअर्स म्हणून हांव सदां भाशण तुमी आयकलें आसतलें खंय तरी सोशल मिडियाचेर, जे खंय मॅपींग करून म्युनिसिपालिटी आसूं काय तुमचे पंचायत क्षेत्रान आसूं, आयज मॅपींग करून जो स्ट्रोक पेशंट आहा, जाणटे जेरियाट्रीक पेशंट जे घरान आसता, आमच्या लोकांक जायना तांकां सांबाळपाक. कोण कसोय आसूं ते आई वडिलांक सांबाळपाक कठीण आसता. आयज म्हाका बी कठीण जाता. हांव मंत्री असलो तरी बी म्हाका कॅपॅसिटी असली तरी बी म्हाका बी कठीण जाता. कित्याक वयर सगळें जायत आसता केन्ना केन्ना एज प्रमाणे तेंचे दुयेंस वयर सगळें जायत आसता. आनी म्हणून आयज स्टेट केअरच्या माध्यमांतल्यान पयर हांवें डावरली लोकांक डावरली आमी एक एग्जाम्पल आमी आमचे डॉक्टर आयरा म्हणून आमचे पयलींचे आशिल्ले तिच्या बरोबर गेलो. तिणे एक पेशंट सांबाळपाक थंय ट्रिटमेंट ते दितात, 2दा आठवड्यान फिजिओथेरपी वचून दितात. तशेंच म्युनिसिपल क्षेत्रान बी स्टेट केअर्स म्हणून आमी कमिशन ह्याच वर्सा आमी करतले. आनी हे माध्यमांतल्यान आमी पेशंट जो घरा कडेन आसता तो आनी खंय वचपाची गरज ना. ही एम्ब्युलन्स 108 सारकी आहा, ती एम्ब्युलन्स थंय येवन त्या मनशाक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट घरा कडेन दिवपाचो तेजो प्रयत्न आसतलो. स्ट्रोकाचो पेशंट आसूं काय जाणटो पेशंट, तुमकां खबर आहा तुमी सगळे जे बसल्या तुमकां सगळ्यांक खबर आहा कोण केन्ना आपलो पर्सनल विशय केन्ना भायर उलयना. पूण घरांत जर जाणटो मनीस आसल्यार ते मनशाक सांबाळपाक केन्ना केन्ना पॅम्पर्स बदलचे पडटा, केन्ना केन्ना मनीस कामाक आसता, म्हणजे कोण सांबाळटलो हो प्रश्न पडटा. तेन्ना स्टेट इंटरव्हीन करपाक जाय. म्हणून स्टेट खंय तरी जबाबदारी घेवपाची गरज आहा आनी त्या आदाराचेर आमी तें काम करून फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. संकल्पाचे एक विचार आहा की अर्बन डेव्हलपमेंटांतल्यान आनी पयशे आपल्या परिसरांत मोडपाक जाय. हांवें ताका विनंती केल्ली आसा की तेच्या मनान जें कितें आसा तेणी दिल्यार ह्या वर्सा आनी मिटींग दवरपाचें म्हाका दिसता. आमचे ML खट्टरची जी आमची अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री आहा त्या माध्यमांतल्यान तो पयसो आमी ह्या परिसरांत घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एकूच लक्षांत घ्या की हांवें म्हाका अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री कांयच खबर नाशिल्ली पयलीं. हे चुकोन आयले म्हणून दिले आनी घेतले बी. आनी तेन्ना 70चो भाग जो आशिल्लो 70च्या भागांत अर्बन डेव्हलपमेंटाचे 1 रुपया आमकां गावना. मुन्ना खबर मुन्ना सांगतलो. आनी तेणी मागीर योगायोग तेणी म्हाका कांय गोश्टी मार्गदर्शन केलें की ह्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरूंक शकता. आनी तशें आमी 70चो विकास करपाक आमी प्रयत्नशील आशिल्ले. आनी आयज तुमी थंय आयल्यार तुमीच म्हणटले की बाबा ह्या तरेचे प्रकल्पी एक खेडेगांवान काय एक रुरल कॉन्स्टिट्युन्सीन जावंक शकता. मागीर हांगा ह्या परिसरांत जेन्ना संकल्प सारको धडधडाडीचो आमदार आहा हे सगळे गोश्टी हांवें तुमकां जे सांगल्या ह्या घरोघरी हे देशाचे प्रधानमंत्री जे विचार आहा की प्रजेचे दारार प्रत्येक सेवा पावपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. ते पावल्यार जो मनीस ज्या मनशाक घरा कडेन प्रॉब्लेम आसता त्या मनशाक योग्य तरेची फेसिलिटी गावपाचो आनी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतले. हांव चड वेळ घेना. हे वेलनेस सेंटर जे आहा हे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री आनी हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान चलयले वयतले. आनी ह्या सेंटरान डॉक्टराक जे कितें फेसिलिटी जाय त्यो आमी उपलब्ध करून थंय आमी दितले. आनी थंय आतां मडगांव कशें आमी चलयता स्पेशली मडगांवच्या हॉस्पिटलांतल्यान थंय आमी डॉक्टर धाडपाचो आमचो प्रयत्न आहा. हे सगळे गोश्टी सिंक्रोनायज करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कावन्सिलराक बी जर कितें सजेशन बी आसलें मुद्दम तुमी सजेस्ट करपाचें आनी सीओक जर सांगलें मागीर म्हाज्या लक्षांत येतलें. आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे. तुम्ही पळयतात GNH.